ओके. म्हजें नांव आनंद गोळी तुळसकर. हांव सांगोळडा रावतां आनी सांगोळडा पंचायतीचो डेप्युटी सरपंच जो उल्हास मोरजकर आसा ताका डिस्कॉलिफाय केल्लो डायरेक्टर पंचायतीन. आनी डायरेक्टर पंचायतीन डिस्कॉलिफाय केल्या उपरांत तो डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गेलो. कितें डिस्ट्रिक्ट कोर्टान जे डिस्ट्रिक्ट कोर्टान तेणी मागलेलें की आपणाक रिलीफ दिवचें म्हणून तेजेर आयज ऑर्डर जाली आनी तेजें एप्लिकेशन डिस्पोज केलें. कितें डिस्पोज केल्ल्या कारणान थंयसर पयलोच आतां 2-1 म्हयनो जालो वॉर्ड मेंबर ना सांगोळडा तेज्या वॉर्डान. आनीकूय जर धरून जाल्यार जर रावात जाल्यार त्या लोकांची धांदल जातली. ताका लागून हांव मागतां इलेक्शन कमिशनरा कडेन की बेगीच्या बेगीन सांगोळडा ह्या वॉर्डाक इलेक्शन जावचें आनी तांकां वॉर्ड मेंबर मेळचो. हेजें कारण की पावस लागीं पावला आनी लोकांची कामां पळय आसा ती नडटा, ती कामां जावची ना. ताका लागून तांकां वॉर्ड मेंबर मेळप हें गरजेचें आसा. हांव मागतां की बेगीच्या बेगीन इलेक्शन घेवन सांगोळडा पंचायतीक त्या वॉर्डाक वॉर्ड मेंबर मेळचो. आयज ही पेटिशन डिसमीस कोणें केला? डिसमीस केला डिस्ट्रिक्ट कोर्टान. डिस्ट्रिक्ट कोर्टान. आनी कितलो तेंप चलताले? डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गेल्यार म्हयनो जातलो. म्हयनो देड जातलो. म्हयनो जातलो. हय. ओके. आनी पयलें म्हणटा पळय तें पयलीं डायरेक्टर पंचायतीन ताका डिस्कॉलिफाय केल्लो. आनी ताणें अपील केल्लें? तो अपिलान गेल्लो. अपीलान गेलो. हय. हांव तितून रिस्पॉन्डर नासलो. तूं रिस्पॉन्डंट आहलो? हय. हांव रिस्पॉन्डर नासलो भितर. कितें सो तेजी हें आसा की तेजें एप्लिकेशन आयज डिस्पोज केलें. ओके.